नमस्कार, हांव डॉक्टर कौतुक भाटीकर, केतनाचो व्हडलो भाव. हे आमचे बाबा श्री कीर्तिकुमार भाटीकर, आई कादंबरी भाटीकर आणि माझी मिसेस सोनम भाटीकर. आमचो सगळ्यांचो केतन 15 मे आमकां सगळ्यांक सोडून गेलो आणि तुम्ही सगळे लोक ताका कॉन्डोलन्सीस दिवपाक आयले. तांच्या खातीर भाटीकर फॅमिली तर्फे तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गेली 2-3 दिसांनी सोशल मिडियाचेर लोकांचो खूब उद्रेक स्पेक्युलेशन्स येतात. तातूंत आमकां खूब त्रास जाल्लो आसा, म्हणून आमी आज हो व्हिडिओ काडटात. आमी तुमचे कडेन कळकळून विनंती करता की केतन गेल्ल्या पासून आमकां राजकारण सोंपलें. आमकां आतां ताजे मरणाचें राजकारण नाका, हें तुमकां कळकळून विनंती करता. आमकां कसलीच इन्क्वायरी नाका, कितें जाल्लें नाका, कांयच नाका. कित्याक आमचो केतन आतां परत येवचो ना, आमचो केतन गेलो. सो तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता की आमकां एक कसलेंच कांय नाका. लेट हिम लीव, रेस्ट इन पीस, आनी आमकां सगळ्यांक पिसफुली रावपाक दिया. आमकां कोणाचेरूच दुबाव ना. आनी सुशांत आमच्या खातीर कितें तें आमकां खबर आसा. तो केतना बरोबर आसतालो पूण आमी हांगा सुशेगाद न्हिदताले. सो ताजेरूय तुमी कृपा करून दुबाव घेवं नाकात. ही आमचे भाटीकर फॅमिली कडल्यान तुमकां कळकळून विनंती. आनी तुमकां जर केतनाच्या बद्दल मात्तूय सहानुभूती किंवा प्रेम आसा जाल्यार केतनाचें जें कितें समाजकार्य आसा तें हांव फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो. तातूंत म्हाका तुमचो सहभाग जाय. इतलेंच म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी नमस्कार करता तुमकां सगळ्यांक.